नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी बैसाखी आनी विशू सणा निमतान परबी भेटयल्या. बार्देस, दिवचल, पेडणे, सत्तऱ्यांनी, तिसवाडी तालुक्यांनी आशिल्ल्या मामलेदार कार्यालयांनी म्युटेशन डिस्पोजल अँड फॅसिलिटेशन कॅम्प 18 आनी 19 एप्रिलाक आयोजीत केला. मळा हांगाच्या तळ्यांत मेल्ल्या नुस्त्याविशीं हुस्को वाडत आशिल्ल्याच्या फाटभुंयेर पणजे महापालिकेन हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करपाचो थारायला अशें महापौर रोहित मनसरात हांणी सांगलां. वेव्स आंतरराष्ट्रीय लघुपट महोत्सवाची तिसरी आवृत्ती 7 मे ते 10 मे मेरेन गोंयांत जावपाची आसा. आतां पुराय खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी बैसाखी सणा निमतान गोंयच्या लोकांक आनी देश आनी विदेशांत खासा करून शीख समाजाक आनी हो खुशालकायेचो उत्सव मनोवपी सगळ्यांक उर्बेभरीत परबी आनी शुभकामना भेटयल्या. बैसाखी सणान लुवणीचो हंगाम सुरू जाता आनी हो सण शीख समाजा खातीर खुशालकाय, उपकार आनी नव्या सुरवातीचो उत्सव आसा. ह्या सणाक व्हड इतिहासीक म्हत्व आसा. खालसा पंथ स्थापणुकेचो हो दीस. हो उत्सव जो धाडस, एकजूट आनी निस्वार्थ सेवा भावनेचें प्रतीक जावन आसा. हो शुभ दीस आमकां परिश्रम, लवचिकताय आनी आमचो आशिर्वाद एकामेकांक दिवपाच्या म्हत्वाचो उगडास करून दिता. ह्या सणाचो सलोखो आनी एकवटाचो संदेश भावपण आनी परस्पर आदराचें नातें घट्ट करपाक आमकां सतत प्रेरणा दिता. हो सण सगळ्यांच्या जिणेंत खुशालकाय, समृद्धी आनी बरी भलायकी घेवन येवं आनी शांतीकाय, प्रगती आनी आस्पावीत उदरगती खातीर आमची एकवटीत जापसालदारकी आनीक घटमूट जावं अशें राज्यपालान संदेशांत म्हळां. तशेंच राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी विशू सणा निमतान गोंयच्या लोकांक आनी खासा करून केरळच्या समुदायाक आनी संवसारभरांतल्या हेर केरळीन समाजाक परबी भेटयल्या. विशू सण समृद्धी, अपेक्षा आनी नव्या सुरवातीचो उत्सव आसा. विशू सणाची पवित्र परंपरा आमकां सकारात्मकता, उपकार आनी बरी सुरवात फुडल्या फलदायी वर्सा खातीर वाट करून दिता. ह्या भावार्थाचो उगडास करून दिता. हो सण भक्तिभावान आनी उमेदीन आमी मनयतात. आमचे सांस्कृतीक दायज घटमूट करता आनी एकवट, सलोखो आनी आपलेपणाच्या मुल्यांक उर्बा दिता. हांव सगळ्या लोकांक आमच्या समृद्ध परंपरेचो उत्सव मनयतना प्रगतीशील आनी आस्पावीत समाज निर्माण करपा खातीर आपली कटिबद्धता वाडोवपाचो उलो मारता. हो शुभ उत्सव प्रत्येकाच्या जिणेंत खुशालकाय, भरभराट आनी नवी सुरवात घेवन येवं आनी सगळ्यां मदीं एकजूट आनी सांस्कृतीक सलोख्याचें नातें मजबूत जावं अशें राज्यपालान आपल्या संदेशांत म्हळां. राज्यांतल्या नागरिकांच्या सोयी खातीर राज्यांतल्या बार्देस, दिवचल, पेडणे, सत्तऱ्यांनी, तिसवाडी तालुक्यांनी आशिल्ल्या मामलेदार कार्यालयांनी म्युटेशन डिस्पोजल अँड फॅसिलिटेशन कॅम्प आयोजीत केला. हे शिबीर 18 आनी 19 एप्रिलाक सकाळीं 10 ते सांजे 5:30 मेरेन जातलें. ह्या उपक्रमा संबंधी उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी आदेश जारी केला. उत्परिवर्तना संबंधीत प्रकरणां प्रलंबीत आशिल्ल्या नागरिकांक आपापल्या मामलेदार कार्यालयांत हजर रावपाचे निर्देश ह्या आदेशांत दिल्यात. अर्जदारान आपल्या अर्जाचो तपशील, आधार दस्तावेज, वळख पुरावो, शुल्क फारीकणी पावती म्हळ्यार चलन आनी मेळिल्ली खंयची पावती वा स्लीप लागू आसल्यार आपल्या वांगडा हाडपाक जाय अशें आदेशांत मुखार म्हळां. अन्न आनी वखदां प्रशासनान आयज देसाय हांगाच्या एका आस्थापनाचेर धाड घालून भुरग्यां खातीर खावपाच्यो सुमार 2 लाख रुपया मोलाच्यो मुजत सोंपलेल्यो म्हळ्यार एक्सपायर्ड चॉकलेटी आनी हेर वस्तू जप्त केल्यात. एफडीएचे अधिकारी संजत कुडाळकार हांच्या फुडारपणा खाला ही कारवाय जाली. दुकानांत मेळिल्ल्यो कांय वस्तू खावपा योग्य ना आनी ह्यो वस्तू खाल्यार भलायकेक त्रास जावंक शकतात अशें दिसून आयलें. देखून अन्न सुरक्षेच्या नेमांक पाळो दिवंक नाशिल्ल्यान आस्थापनाक 30,000 रुपया दंड केला अशी माहिती कुडाळकार हांणी दिली. फुडाराकूय अशीच कारवाय चालू उरतली अशें तांणी सांगलां. पणजी मळा हांगाच्या तळ्यांत मेल्ल्या नुस्त्या विशीं हुस्को वाडत आशिल्ल्याच्या फाटभुंयेर पणजी महापालिकेन हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करपाचो थारायला. हे विशीं म्हायती दितना पणजे महापालिकेचे महापौर रोहित मनसरात हांणी सिवरेज उदकाक लागून तळ्यांत प्रदूशण जावपाचें कारण आसूं येता अशें म्हळां. सांतिनेज क्रिकातूय अशीच समस्या दिसून आयिल्ल्यान अधिकाऱ्यांनी विश्लेशणा खातीर उदकाचे नमुने एकठांय केल्यात. ह्या प्रस्नाचेर उपाय काडपा खातीर 15 एप्रिलाक बहुविभागीय बसका जावपाची आसा अशी माहिती मेयर रोहित मनसरात हांणी दिली. What the departments are saying is, again, because of the sewage that is flowing into the lake. That is why all the fish have died. So now they're just, Control Board has taken samples. So they are going to check and see what comes from the reports. So what we've done is on the 15th, we've called for a meeting of all the departments. So now what is happening is now, see, Smart City had done a aeration project. It didn't work. It didn't work because basically they were looking at only one small isolated part. They didn't look at an overall comprehensive plan. So we are looking at stabilizing the creek basically, getting COD levels down, BOD levels down. So we will look at Mala Lake as well, and we will look at the Lakeview Colony Lake. सूक्ष्म लहान आनी मध्यम उद्देग मंत्रालयान राष्ट्रीय MSME पुरस्कारा खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची प्रक्रिया परतून सुरू केल्या. उद्देगांतल्या उद्देजकांच्या उत्कृश्ट वावराक मान्यताय दिवप आनी नवनिर्माण, उत्कृश्टताय आनी वाडीक प्रोत्साहन दिवप हो ह्या पुरस्काराचो मुखेल हेत आसा.
ह्या पुरस्कारा खातीर वेगवेगळ्या विभागांनी अर्ज मागयल्यात. तातूंत तांत्रीक नदरेन कार्यक्षम उत्पादक उद्देजक, सेवा क्षेत्रांतले उद्देजक, निर्यात प्रधान सेवा उद्देग, बायलां उद्देजकता, अनुसूचित जाती आनी जमाती उद्देजक, दिव्यांग उद्देजक आनी इशांत भारतांतले उद्देजक हांचो आस्पाव जाता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. वेव्स आंतरराष्ट्रीय लघुपट महोत्सवाची 3री आवृत्ती गोंयांत जावपाची आसा. ह्या महोत्सवात संवसारभरांतल्यान 632 नोंदी मेळ्ळ्यात. हो महोत्सव 7 मे ते 10 मे मेरेन गोंय मन रिजवण संस्था म्हळ्यार ESG हांगा जावपाचो आसा. वेव्स संवसारभरांतल्या फिल्म निर्मात्यांक, कलाकारांक आनी प्रेक्षकांक एकठांय हाडून नवनिर्माण, कथाकथन आनी सिनेमांतल्या उत्कृश्टतायेचो महोत्सव म्हूण मनयतले अशें महोत्सवाचे संचालक अमोल आजगांवकार हांणी सांगलें. ह्या महोत्सवांत खाशेलें आकर्शण म्हळ्यार 60 Hours चॅलेंज जावन आसा. अंदू ह्या विभागाचें 5वें वर्स. ह्या सर्तींत 42 गट वांटो घेतले. शॉर्ट फिल्म तयार करपाची ही सर्त आसा. पोरू देहरादून हांगा वेव्स महोत्सवाचें आयोजन केलें, जाल्यार अंदू गोंयांत वेव्स महोत्सवाच्या 3ऱ्या आवृत्तीचें आयोजन जाता. फार्मागुडी फोंड्या हांगाच्या PS महाविद्यालयान राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यां खातीर वैजकी सूक्ष्म जीवशास्त्र ह्या विशयाचेर गिमाळी शाळा शिबीर घडोवन हाडलां. गोंय राज्य संशोधन मंडळ म्हळ्यार GSRF हाच्या अर्थीक पालवान ही कार्यावळ जातली. विद्यार्थ्यांक वैजकीय सूक्ष्म जीवशास्त्रांत मुळावें गिन्यान आनी हाताळणी प्रयोगशाळेचो अणभव दिवप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा. भलायकी जतनाय आनी रोग आडावपाच्या मळार सूक्ष्म जीवशास्त्राक सगळ्यांत चड म्हत्व आसा आनी ह्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थ्यांक ह्या मळार करियर संद मेळटली. ह्या कार्यावळी खातीर नोंदणी शुल्क घेवचे नात. गोंय राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक शाळांचे विद्यार्थी ह्या कार्यशाळे खातीर पात्र आसात. दरेक उच्च माध्यमीक शाळेंतल्यान फक्त 5 विद्यार्थी वांटो घेवपाक शकतात. आसनां मर्यादीत आशिल्ल्यान पयलीं येवपी पयली तत्वाचेर निवड जातली. नोंदणीची निमणी तारीख 25 एप्रील आसा. उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी ह्या संदीचो लाव घेवचो अशें आवाहन प्राचार्य विवेक पिसुर्लेकार हांणी केलां. संसदेत तशेंच विधानसभेत बायलांक फावो त्या प्रमाणात प्रतिनिधित्व मेळपा खातीर नारी शक्ती वंदन अधिनियम विधेयक संमत जावपाची गरज आसा. देशाच्या लोकशायेच्या वाटचालींतलो हो एक म्हत्वाचो पावंडो आसा. बायलांक प्रतिनिधित्व दिवपा खातीर 2023 वर्सा नारी शक्ती वंदन अधिनियम विधेयकाचो मसुदो तयार जालो. हे विशीं असोचेम गोंय राज्य बायलां सशक्तीकरण समितीचे अध्यक्ष CA भक्ती डेंपो हांणी नारी शक्ती वंदना कायदो बेगोबेग चालीक लावपाची खर गरज उक्तायल्या. तशेंच समावेशक प्रशासनाच्या दृश्टीन हो एक इतिहासीक सुदारणात्मक निर्णय अशें तांणी म्हळां. The SOCHM urges swift implementation of Nari Shakti Vandan Adhinyan to foster inclusive governance. The SOCHM advocates for immediate implementation of 33% representation for women in legislative bodies. It is a landmark step towards inclusive governance, enabling women to shape the nation's future. भगवान बिरसा मुंडा लक्ष सिद्धी येवजणे खाला JEE आनी नीट परीक्षेत वांटो घेवपा खातीर अनुसूचित जमातीच्या विद्यार्थ्यांक मेळपी अर्थीक मजती विशीं म्हायती दिवपाक आदिवासी कल्याण संचालनालयान आयज रवींद्र भवन मडगांव हांगा जागृताय शिबीर घडोवन हाडलें. ह्या शिबिराचें उक्तावण आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी केलें. ह्या वेळार कुशावती जिल्ल्यांतल्या सुमार 200 विद्यार्थी आनी 100 पालकांक मंत्री तवडकार हांणी ह्या येवजणेची म्हायती दिली. ST समाजांतल्या विद्यार्थ्यांनी ह्या येवजणेचो लाव घेवपाची गरज तांणी उक्तायली. विद्यार्थ्यांक सहजतायेन ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक मेळचो म्हूण येवजणेंत सुदारणा केल्यात अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार आचार्य अकादेमीचे संस्थापक ज्ञानेश्वर मुटकुले हांणी अशा परीक्षेची तयारी कशी करपाची गरज आसा हाचेर विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक निलेश धायगोडकार हांणी ह्या मेळाव्याक येवकार दिलो आनी गोंय राज्य अनुसूचित जाती अर्थ आनी उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष प्रितीदास गांवकार हांणी उपकार आठयले. दोनापावला हांगाच्या हवाई दर्यादेगेर आयोजीत 13 ते 17 एप्रील मजगतीं सेल गोवा विभागीय सेलिंग सर्त जातली. गोवा यॉटिंग संघटने वतीन गोंय खेळा प्राधिकरणाच्या सहकार्यान ही सर्त रंगतली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 33.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 25.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी बैसाखी आनी विशू सणा निमतान परबीं भेटयल्या.
बार्देस दिवचल पेडणे 70 आनी तिसवाडी तालुक्यांनी आशिल्ल्या मामलेदार कार्यालयांनी म्युटेशन डिस्पोजल अँड फॅसिलिटेशन कॅम्प 18 आनी 19 एप्रिलाक आयोजीत केला. मळा हांगाच्या तळ्यात मेल्ल्या नुस्त्याविशीं हुस्को वाडत आशिल्ल्याच्या फाटभुंयेर पणजे महापालिकेन हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो करपाचो थारायला अशें महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी सांगलां. वेव्स आंतरराष्ट्रीय लघुपट महोत्सवाची तिसरी आवृत्ती 7 मे ते 10 मे मजगतीं गोंयांत जावपाची आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.